नमस्कार, तुमकां सर्वांकच्या चॅनलाक तुमी सकट बऱ्या भलायकेंत आसात म्हणून हांव पातयेतां. आज हांव तुमचे मुखार हाडून आयल्या हलवा मासली रांदची रीत, ब्लॅक पॉम्प्रेट फिश करी. ही बारीस सुलाबायन रांदूं वयता, तशेंच बारीस टेस्ट जाता. आमी रांदची रेसिपी बरी ट्राय करा एक पटीच्याक, आनी तुमचे फिडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सांत तेळसिया. हांगा आमी एका कायलेर एक टेबल स्पून कणपीर, तशेंच एक टीस्पून भर जिरें, आनी कालदेन टीस्पून ससांव, आनी कालदेन टीस्पून मेथी, सांगाता एक टीस्पून भर मिरयां, तशेंच एक टीस्पून भर तांदूळ. तांदूळ आमी कोणसो जेवणचो तांदूळ आसा न्हय तो घालूं वयता. हें पुरो घाल्या उपरांत उजो मिडियम दवरचो, हाय दवर नाकात, आनी लो उज्यारी जाता रोस्ट करनंतर रावचें. हांगा रोस्ट करतना चड कर पळोवना, काली तांदूळ फुलता मसर तुमी व्हिडियो पळय वयता, तांदूळ फुलता मसर आनी मेथी भाजता मसर, ताचे उपरांत आमी मिक्सचर जारांत ट्रान्सफर करचे. हाचे उपरांत आमी त्यात कायलेक एक टीस्पून भर तेल घालचे, आनी 10 ते 12 मसोर मिरसांग्यो, तुमचे कडेन तो ल्हानश्यो मिरसांग आसा जाल्यार कुमटी मिरसांग म्हणटात ते मिरसांग आसा जाल्यार हाका तुमी घालूं वयता. म्हजे कडेन ती मिरसांग ना, हांगा मेळना आमकां ती. आमी तशें जाल्यार बेडगी आनी काश्मिरी घालया. ही घालून हांगा आमकां मिरसांग करपूंक ना, जस्ट एक स्लायट रोस्ट करचो आनी हे मिक्सर जारान ट्रान्सफर करचें. ताचे उपरांत एक टीस्पून भर हळद आनी सांगा ताये शिंदप घालचें. मिरसांग, लसूण, आलें आनी एक पियाव आनी एक टोमॅटो आनी इल्लीशी आमटान. आमटान हांगा उणें घालचें, कित्याक म्हळ्यार आमी एक टोमॅटो घाला तशें. तशेंच 1/2 इंच आलें आनी 3-4 लसूण घालच्यो. हाचे उपरांत 1 कप भर नार्ल घालचो. ह्या मासलेच्या कडयेक नार्ल इल्लोसो चड जाय, मिरसांग इल्लें उणें घालचें. तुमचे कडेन नार्ल चड आसा जाल्यार घालूं वयता, पूण आमी मापा प्रकार घाला. तशेंच 1 कप भर उदक घालचें आनी बरें करून गंध वाडचें. आळ्यान वाटून जाल्ल्यांच एका आयदनांत 2 टेबलस्पून भर तेल कांदून घेवचें, आनी ताका 1/2 पियाव, 1 मिरसांग आनी बारीक कट केल्लें 1/2 इंच आलें घालचें आनी बरें करून भाजचें. हांगा भाजताना मिरसांग तरणी मिरसांगचो कलर चेंज जाता म्हणसर आमकां हांगा हें भाजूंक आसा. तशेंच पियावाचो कलर चेंज जाता म्हणसर हें शिंदप भाजचें. तुमी मासलेची कडी मस्त नमुन्यार केल्या जावं पुरो. एक पटी ह्या रितीरी तुमी आळ्यान कान मासलेची कडी करा आनी म्हाका तुमचे अभिप्राय कितें ते म्हाका कमेंट बॉक्सांत तेळसिया. तशेंच म्हज्या चॅनलान तुमी नवी आसा तर दया करून सबस्क्रायब बटनाक क्लिक करचें, तशेंच सायडीन आसच्या बॅल आयकनाकी क्लिक करचें, सो दॅट तुमकां म्हजे व्हिडियो अपलोड करतना नोटिफिकेशन पयल्यांच पावतलें. हांगा आमचे शिंदप भाजून तयार जाला. आतां आमी हांगा मिक्सचर जारांत वाटलेलें आळ्यान आसा न्हय तें हाका घालचें. हाका घालतना हांगा उजो तिके लो दवरा, नातल्यार आळ्यान दाट आसल्यान हे फटफट सगळ्यांनी उसळटा. हांगा आळ्यान वाडटना आळ्यान तिके दाटत दवरचें. आळ्यान घाल्या उपरांत तें तेल आसा न्हय त्या तेला वटो बरें करून मिक्स करचें, म्हळ्यार साळंत रावचें. हाचे उपरांत रुची प्रमाणे मीठ घालून 2-3 मिनटां खातीर कतकतो येता म्हणसर अशें साळण रावचें. हांगा एक उडास दवरा. आमी हांगा तांदूळ घाला भाजला, भाजून आळ्यान वाडटना तांदूळ घाला. ते तांदूळ घाल्ल्यान हे आळ्यान आडयेक लागचें चान्स आसा, त्या देखून साळणंत रावचें. 2-3 मिनटां खातीर जाय तर हांगा कोतकोतो बरो येता म्हणसर तुमी धांगणे धांपुनी हे आळ्यान कोतकोतो हाडूं वयता. ताच्या उपरांत आमकां आतां उदक घालूंक आसा. मिक्सरांत इल्लेशें उदक घालचें, तांत आळ्यान वाटिल्लें इल्लेशें उदक आसा न्हय. हांगा चड उदक घालूंक ना, कडी आमकां दाट दवरूंक आसा ह्या मसलेच्या कडयेक. हाच्या उपरांत हें उदक घाल्या उपरांत उजो तिकेशें हाय दवरचो, मिडियम टू हाय दवर न्हू. एक 2-3 मिनटां खातीर बरो कोतकोतो येता म्हणसर आमकां अशें सोडचें. 2-3 मिनटां उपरांत एक बरो कोतकोतो आयल्या उपरांत आमी आतां हाका मासली घालची. मासली घालतना उजो तिके लो दवरा, कित्याक ह्या मासलेक चड कोतकोतो हाडूंक ना ह्या मासलेच्या कडयेक. मासली घालून जाल्ल्यांत 2-3 मिनटां खातीर उजो लो दवर न एक कोतकोतो हाडचो. मासली घाल्या उपरांत हांगा स्पून घालून साळूंक ना. हांवें हांगा फिश पिसीस कवर करच्या खातीर मात्र स्पून घाला. ही मासली बेगीनच उकडता आनी बेगीनच ब्रेक जाता, म्हळ्यार फसलाता.
त्या देखून हंगा स्पून यूज करूंक ना, बदलाक तुम्ही आयदन आसा न्ही एक पटी चाकान घेवन जस्ट हालयल्यार जाता। आतां हांव तुमकां व्हिडियो दिसता कशें करता, आं तशें केल्यार पूण सांबाळून करा। तशें कर न्ही, एक पेटी चाक सक्कड मिक्स जाल्ल्यांच एक कोतकोतो हाडा लो फ्लेमार। बरो एक कोतकोत आयल्या उपरांत इमिडिएटली फ्लेम ऑफ करचे, उजो ऑफ करचे आनी धंगणे दंपून दवरचे। ही मसलेची कडी या मसलेचे नुस्तें आमी सेवच्या पयले एटलिस्ट 30 मिनिट्स मनी ही मसलेक कडयेंत बरें वडच्या खातीर दवरचें पडटा। हांगा आमची हलवा मसलेची कडी तयार जाल्या। ब्लॅक पॉम्फ्रेट फिश करी ही सर्व करूंक रेडी जाल्या। ही बारीस रुचीक आनी डेलिशियस, आय मीन टू से बारी रुची जाता शितांत या उकड्या तांदळांत आमी हे शिवताना। ही तुम्ही एक पटी ही रेसिपी ट्राय करा, या नमुन्यार एक पटी आळ्यान कान ही मसली रांदा आनी म्हाका तुमचे अभिप्राय या कमेंट बॉक्सांत तिळसिया। बरो आसता आयची रेसिपी तुमकां सर्वांक पसंद आयली म्हणून, पसंद आयली तर एक लायक बटनाक क्लिक करा। तशेंच तुमच्या मोगाच्यांक, इश्ट मंत्रांक, कुटुंबदारांक, फ्रेंड्सांक ही रेसिपी शेअर करा आनी म्हाका प्रोत्साह करा। तशेंच तुमकां खंयची नवी रेसिपी जाय तर दायकन कमेंट बॉक्सांत तिळसिया। सोर थ्रोट जाल्ल्या निमती म्हाका व्हिडियो अपलोड करूंक जावना, वॉयस ओवर घालना, सॉरी फॉर दॅट। म्हज्या चॅनलाक कोणी येदोळ सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार दायकन सबस्क्रायब करना म्हाका सपोर्ट करा। तशेंच म्हजे इंस्टाग्राम आनी फेसबूक आयडी हांवें अपडेट केल्या स्क्रीनार, तुमी त्यो फॉलो करूं। थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग। आय कम बॅक विथ अ न्यू रेसिपी। टील देन टेक केअर, गॉड ब्लेस। तुमच्या मोगाचें कविता।